हांगा 2 वरां जालीं एम्बुलन्स ना. आमगे चेडो कळमयटा सारको. आतां ताका जीएमसी व्हरपाक जाय. एक हांगा सगळीं विचारलें, हो ताका बोट दाखयता, तो ताका बोट दाखयता. आनी आतां चेडो म्हगेलो आतां दाबून आयता फोन केला आनी तेगेल्याच हें हाडटा आमी एम्बुलन्स. दामुगे एमएलए, एक्स एमएलए. हय, एक्स एमएलए. सो पण हिंगा 2-3 एम्बुलन्स आहे मरे पण हय, म्हणल्यार ते हांगचे जे कोणूच हें करपाक तयार ना न्ही, व्हरपाक. ना ना, ड्रायव्हर ना तेंगेले. ड्रायव्हर ना म्हणटा आनी कितें ना म्हणटा. आनी लोकांक त्रास मरे. पेशंटान 108 आपण हॉस्पिटलान त्या हॉस्पिटलान वचपाचें. तेच म्हणजे आमी कितें सांगता. आनी लोकांक मागीर कितें करपाचें, कोणा घरा कितें इन्सिडंट जाल्लेलो. आतां तुगे पिकेना कितें जाला? पिकेना गेला, दाम नायकाल थंय गेला. ना ना ना, हे पिकेना कितें जाला? ते तुका पांय मोडला, फ्रॅक्चर जालो कंप्लीट. आतां 2-3 वरां जालें तो हांगा आसा. तेका आतां जीएमसी व्हर म्हणला. तेका जीएमसी व्हर म्हणला. आतां 3 वरां जालां ते आमी तेंगेले हें ना न्ही, एम्बुलन्स ना. Okay okay. आनी आतां हांव मिनिस्टरा कडल्यान, तो एक्स मिनिस्टर, ताजे कडल्यान तो हें घेवन आयलो, एम्बुलन्स घेवन आयलो. हांव घेवन आयलो स्वता. जाल्यार ते म्हाका पेशंट दिना, ते स्टाफ हाड म्हणटा, स्टाफूय दिना आपले. पेशंट कॅज्युअलिटीन आसा, ताका जीएमसीन व्हरपा जाय ऑपरेशना लागून. ते ते केन्ना करपाचें जाता? 6 सुमार सुद्दां आमी 6, 7, 8, 8:30 जाली. दे म्हणटा बिजी आहा म्हणटा भायर. अरे एम्बुलन्स केन्ना येवपा तेंगेले? हॅलो, एम्बुलन्स केन्ना येवपा रे? एम्बुलन्सा आपय मरे तुमी, पुलिसांक कितें आपयताय? पेशंट रावत मरे हांगा, एक वरभर जालें. एम्बुलन्स केन्ना येतली? आतां येयला एम्बुलन्स, पळय आतां वयता. ती प्रायवेट हाडला ती तेणी सायडीन पार्क केला आनी आतां 108 हाजी हें घेवन वता. पण हॉस्पिटल हॉस्पिशियल हिंगा बंद आहे.